ज्या शारांत गार्डनां, पार्कां, मैदानां आनी ओपन स्पेसीस नासतात ती शारां कॉन्क्रिटाची जंगलां जावन पडटात. हे खातीर शारांनी गार्डनां आसूंक जाय ही पर्यावरणाची आनी सोबीतकायेची हे दोनूय नदरांनी एक गरज. आनी ही आयची न्हय, ही परंपरेन चलत रावल्या. आतां दुसरोय एक विचार आसा, असलीं गार्डनां दोळ्यांक सूख दितात, कित्याक पळयतकच बरें दिसता, वो मनाक शांती दितात, वो भुरग्यांक खेळपाक आनंद दितात. पूण हाचे भायरूय ताजी एक म्हत्व आसा आनी तें म्हळ्यार गार्डनां, ओपन स्पेसीस, मैदानां, पार्कां म्हळ्यार शाराची लंग्स, फुफ्फुसां. शार जगता, बरो वारो घेता जाल्यार तो असल्या ओपन स्पेसांक लागून आनी म्हणून तांची पर्यावरणाचे नदरेन खूब गरज आसता. आतां आमचें मडगांव शार, आमच्या मडगांव शारांत नांव घेवपा सारकें एकच गार्डन आसा. नांव घेवपा सारकें म्हणटा, आनीक ना तशें न्ही, आनीकय आसात. देखीक आनाफोंत जी झर मुळांत थंय एक ल्हानशें गार्डन केल्लें आसा आनी तें रानखातें पळयता. पूण गार्डनाक जें रूप आसूंक जाय तें ताका ना. तें एकच गार्डन आसा आमचें शाराच्या मदलें. आनी ह्या शाराचे दोन वाटे आसात. एक हांवें सांगलो तसो फुलां फळांनी फूल झाडांनी आनी असो सोबयिल्लो, आनी दुसरो भोव करून भुरग्यां खातीर तयार केल्लो जिचें नांव आगा खान पार्क आसा. म्हणटकीर ती बाग बांदतना जी कबलात जाल्या नगरपालिके कडेन, तातूंत भितर ही गरज भागोवपाची सांगिल्ली आसा. म्हणटकच हें जें दायज आसा आमचें, तें दायज सांबाळून दवरपाची गरज आसा. कारण मूळची गार्डन जी आसा ती घडये जी म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग बांदिल्ली तेन्नाच तयार केल्लें आसूंये, ताजो वेगळो इतिहास म्हाका खबर ना. पूण हाका कितलींशीं वर्सां जावन गेलीं हें गोंयच्या मुक्ती पयलींचें. आगा खान पार्क घडये हाजे पयलींचें, मुक्ती पयलींचें. म्हणटकच ह्या गजालींक आतां 60 वर्सां जावन गेल्यात. 60 वर्सां म्हळ्यार 2-3 पिळग्यो हें पळयत आयल्यात. अशे वेळार तांची वाट लावन उडोवप म्हळ्यार आमी आमचें मनीसपण सोडून मोनजाती भशेन जावप. आतां ह्या आमच्या मडगांवच्या गार्डनांत स्क्रॅप हाडून उडयतात, नाका जाल्ल्यो वस्तू मशिनरी थंय दवरतात. हें गार्डनांत करपाची गजाल न्हय ही. हें पयस दवरूंक जाय गार्डनां पसून. आनी आतां जर तें कितें आयकूंक येता तें शॉक जावपाचें की भुरग्यांचो जो वांटो आसा त्या गार्डनाचो, तातूंत भितर 2 माळयांची बिल्डींग बांदूंक सोदतात म्हणून, आनी थंय एका माळयेचेर रेस्टॉरंट घालूंक सोदतात म्हणून. म्हणजे हाचो अर्थ जी गार्डन आसा त्या गार्डनाचो बाजार करूंक सोदतात. कारण आज ही एक बिल्डींग आनी एक बिल्डींग ही प्रथा जातली, ही बांदिल्ली पयलीं, आनी 5 वर्सांनी दुसरो कोणूय फुडें सरतलो, दुसरी बांदतलो. आनी अशे रितीन जर आमी गार्डनाची वाट लावन उडयली जाल्यार आमचे सारके पिशे आमीच थारतले. आनी म्हजे नदरेन जर आमकां गोंयचें बरें जाल्लें जाय, शाराचें बरें जाल्लें जाय, लोकांची भलायकी बरी उरिल्ली जाय, लोकांक ही सुविधा मेळूंक जाय जाल्यार तें सांबाळपाचो प्रयत्न करूंक जाय. तें आमचें कर्तव्य आनी ती आमची जबाबदारी.